हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? आज आमी चॉकलेट लड्डू करूया. तें करपा आमकां ते कातली जावं 2 काशे, काजू बी जाय, साखर जाय, दूध जाय आनी चॉकलेट जाय. डार्क चॉकलेट कंपाउंड केलं हांवें. पयलीं आमी इल्लें तूप घालया आनी तो कोकोनट आहा चोय तो फ्राय करुया. डेसिकेटेड कोकोनट तो आनी तो फ्राय करून जालो चोय. आतां तितून हांवें दूध घायलां. मातशें अशें गरम करपा तो आनी तो दूध घायलें तें बरें आतां हें करुया, शिजोवया. चोय बरो ताका स्मेल येतलो शिजोवन जालें म्हणटकीर. तें जालें, स्मेल येता तेजो मागीर बंद करपाचो. आतां हांव तितून साखर घातां आनी काजू बी घातां आनी स्लोयाचेर पोतून ती हांव शिजयतां. सारकी हें कोतां, दाट कोतां. चोय आनी आतां हांवें तितून चॉकलेट घायल्या मेल्ट करून आनी तो मागीर अशें करून जातलो चोय. तितून हांव दुदा पीठ घातां. तुमकां हांवें दुदा पीठ सांगिल्लो ना, तो ऑप्शनल. तुमकां जाय जाल्यार घालपाचो, ना जाल्यार ना घालपाचो. चोय टेक्स्चर चोय बरें सॉफ्ट जाताय तें. चोय बरें लागताय. अशें करून हांवें सगळें रेडी केलें. तेजे वयल्यान आनी हांवें बेश्टी काजू बी लायल्या. तुमकां मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. बाय बाय. थँक यू.